त्या दिसाची पूर्वी हे दोग मनशांक लागून आयज हांव तरी म्हाका कोण वळखता जाल्यार त्या मनशांक लागून म्हणपाक जाता. कॉमेडी जाली. हांव एक हो तुमी जोक म्हणून सोजनात, हो तियात्रिस्ताची ट्रेजेडी म्हणून सोजनात. हे वरस 1983-84 ही खबर. म्हज्या बरोबर आसली जाती जाण्या हांगासर आसा थोड्यांच्या कानाच्या गुडघ्या पासून ना. जावं तांचो उगडास करुया. खूब जाण सोंपले हातूंत. तियात्रिस्तांचें जिवीत चडशें ट्रेवलिंगाकूच चड फावटी वयता. जायते फावटी गांव दिसाचे पळोवनात, ते आमी रातचे पळोवचे पडटात अशें आसा. आमचे तोमाजीन बाब अध्यक्ष जाल्यार हांवें पयलींच तांकां सुचोवणी केल्ली की आमकां एक इन्शुरन्स जावचें, सेक्युरिटी एक ग्रूप इन्शुरन्स करुया म्हणून. ही स्कीम जॉन क्लारान खूब आदीं सांगलेली, जेन्ना ते एक्टीव इन्शुरन्साचे हें आसलें ते सोड आमी ते तयारीक लागले आनी दिसता म्हाका फुडें जातली. मुद्दम सांगपाची वस्त म्हणल्यार 83-84 वर्साक आमी आमचो बोयराचो तियात्र आतां कोण घातकी, उडास धरात ह्या तियात्राचें नांव आतां कोण घातकी. आख्खे तियात्रान बोयराचे जे बरपावळ आहा तातूंत हो एक डिटेक्टीव तियात्र आमकां ट्रेजेडी जावन गेलो. हो एकूच ताजो थीम विशय डिटेक्टीव आसलो आतां कोण घातकी. त्या ताजे सगळे फॅमिलीचे तियात्र आसलेलो हरनावर, जो कर्नाटका डिस्ट्रिक्टान पडटा. हरनावर सो वरस सोंपता आनी नव्या वर्साक सुरवात जाता ह्या उद्देशान थंय 2 शो आसलेले. तर आमी 30 तारखेर सकाळची भायर सरली. आमचो तेन्ना एक टेम्पो ड्रायव्हर आसलो, आजून आसा, आनी तेजें आड नांव बोकांव, ताका जुजे म्हणटात. चडशी त्या वेळार तियात्राची भाडी तोच मारी, कित्याक कोण जर 200 रुपया कोण घेतात जाल्यार तो त्या जाग्यार तियात्रिस्तांक म्हणून 50 घेई. अजुनूय तसले जायते चिंततात टेम्पो बाब. सोड आमी गेले हे ग्रुपान बोयाराचे घरांतले तेजे दोग जाण चेडे, मागीर एकलो भाचो स्टीव आनी एकलो भाचो काड्डेचो जेव म्हणून, अशें म्हणून ताज्या घरांतलीं सगळीं 6 जाणां बोयर धरून. मागीर ग्रेग, साबिना, हांव, फातिमा, मायक मेहता, बाय जेसी, पायटी. पायटीक तुमी जायते जाण वळखतले, लांब केसांचो आसलेलो, आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीन आसलेलो. मागीर मेकअप मॅन जेवियर आनी जेकब साल्वादोर. हे साल्वादोर आनी जेवियर म्हणजे आनी रॅमी हे तीग जाण मनीस, हे तीग जाण मनीस असले केन्ना कोणा लागीं जर सब्जेक्ट ना ते आपशीच सब्जेक्ट दितात कसले ते मनीस. तर आमी ट्रेवल करता आतां हरनावर आनी कितें करुया, कांतरां म्हणया म्हणपाक लागले. जशी तूं जाणाय तें कांतार, खंयच्या कांताराक तो एक्सिडेंट जालो तो कांतार म्हणटात लोणाचें. सारी वगत रावता तुका हें कांतार चलतालें बरें नेटान. उमेदून कितें जालां तेंच खबर ना आमकां. टेम्पो पत्तलो आनी आतां कितले वेळ हांव जाणा ते भाशेन. हांव फातिमा जेसी आसा आनी तेजे कुशीक एक व्हडलें सावंड बॉक्स आसलें. कांयच खबर ना म्हणजे आतां सगळीं भिल्यात. एक एक्सिडेंट जाला म्हणून आमी मरतात, पूण कितें जालां तें कोणाक खबर ना. टेम्पो दोन फावटी पत्तला. मुखावयले सिटीर ड्रायव्हराच्या सायडीक टेम्पो तो हे माथादोर, ड्रायव्हराच्या सायडीक बसलेलो जेवियर. तेजे मातशे 5 मिनटां फुडें जेवियरान कितें केलां, आपल्याक वाज येयलो, आनी कोण मुखार बसतात मुखार बसतात म्हणल्यार हो साल्वादोर धांवलो मुखार बसून. आनी तो साल्वादोर बसलेले कडेन आसलेलो मुखार आनी ताका एकूच दार तें आनी दार आसना टेम्पो फ्रंट सायडीकूच ड्रायव्हरा फाटल्यान थंय आसलेलो मायक मेहता कित्याक ताका सगळ्यांक थंय लोकन घातलो तो शिगार उडी तो थंय बसून आसलो कांय खबर ना टेम्पो बंद पडून आसा गिरायकाक बायपास ऑपरेशन केलें रेमी आनी गिरायक दोगांय कितें उलयताले आनी ते बोळा मारताले कितले फोर्सान घाताले म्हणटात सगळें टोटली बंद बऱ्या वेळान फाटल्यान ढ ढ ढ जावपाक लागलें टोणी बाबडो आयज ना संवसारान तो ड्रामर ताका मातशी किस्त उणी आसलेली ताका आमी सदांच म्हणटाले तूं आंब्याक पळयताय वो जांब्याक पळयताय कित्याक तो मातसो तिरसो तेणें तकली मारून फाटलो हारसो फोडलो आनी ते पयले मनीस भायर सरपाक एक ए मोरायस म्हणटा तो ट्रांपेटर फिडेलीस हेणी मारूक काडलो आनी ते आतां कोणाचोच आवाज ना ते सोजमले नुसता बाकीचे मेल्यात म्हणून कोणाक आतां कांयच खबर ना हांवें पळयलें हेवटेन पळयल्यार मायक मेहता असो पडला न्ही दार आतां वयर जालें तो चडला आनी बसला वयर व्हडल्यान सांताक्रुजार काडटा आनी तेजी इंग्लीश ती मायकल म्हटलें हांवें आनी म्हणून तो हॅपी हॅपी कोणी तरी एकलो जिवतो आसा आतां सगळे आसा टेम्पो ड्रायव्हर ना आतां एकामेकाक भायर काडटात हांव तो पायटी म्हणटात तेजो हात मोडलेलो ताका भायर काडलो म्हजो हात भायर सरलेले कडेन आहा बरोबर आनी हांगा आतां जीव कसो पडटा तो पळय हो साल्वादोर ताका बसोवन साल्वादोराक बसयला आनी हो जेवियर फाटल्यान येयलेलो न्ही थंय कितें आहलोलें तें दिसता साल्वादोराक तोपलें आनी साल्वादोराचें रगत व्हांवपाक लागलें चड रगत आनी हो फाटल्यान आहलो त्या जेवियराक तें कितें थोडेंशें लागलें आनी तें गळ्ळें गळ्ळें आनी तेजें कालसांवांतल्यान देंवपाक लागलें ताणें हो घातलो आवय आनी आपल्याचें भोंक पिजलें भोंक आपल्याचें पिजलें तो गोळाक साल्वादोराच्या बोड्याचो पांय कातरून तेजी बोळ ना रोखत तेजें तें आतां सगळें गळ्याक ताका तो रेमीक काडलो रेमीक भायर काडलो पयलीं साबिनाच्या घरा गिरायकाक भायर हाडलो तो ड्रायव्हर मातसो भिलो कितें म्हणल्यार आनी हेजी बोळ हें सगळें एकामेकाक घालून सकयल ताका न्हिदायला ताणें आनी रेमीचें रगत सारकें वता बाबा मागीर गोंव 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 करून पुलीस येयले पुलीस येयले आनी ड्रायव्हराक सोदतात ड्रायव्हर ना आमकां खंय पडून गेला ड्रायव्हराचें हाडलें आनी एक हॉस्पिटलान आमकां खंय येले थंय जर वचत हॉस्पिटलाची दुर्दशा कितें सांगची आतां सगळे आमी इंजर्ड शिवाक पावपाक जाय भितर गेल्यार एकली पोरूची तोंडाची ही नर्स आहा आनी एक पोरूच्या तोंडाचो हो डॉक्टर आहा आतां ती एक रुमान आहा हांव नको दोतोर तिका तपासता हांव ती दोतोराक तपासता आनी भायर आमी पेशंट आतां तापले आमी येयले आनी येयले मागीर तेणें पळयलें बरें सगळ्यांक रेमीचेर चड रगत आतां ती नर्स हाडलें इंजेक्शन आनी आतां ती मार विचारतात आमी कसलें इंजेक्शन ना ना म्हणून सगळें वतात जेव्यारान वयर काडलें घेयता विचारतात आमी काय मार तो विचारून ना वगैरे म्हणजे घडये तोलो ते बांदलो जालें बँडेज केली सगळ्या पुलीस येयले आतां विचारता साल्वादोर रेमी म्हणटा साल्वादोराक तेजे उतरान सांगता साल्वादोर गोड्या भाशेन कितें कितें उलयनाका ह्या कानिलाक उलय न्ही तुका तेंगे भात सोंपपाना ते सगळे आतां फकाणांनी उरल्यात नर्स जेसीक विचारता what is your name हें जेसी हांव नको जेसी इतले विनोदी म्हणटा वेळार पासून म्हाका वळखना गो बाये हांव श्रीदेवी मुगो ती नर्स ताका हांव श्रीदेवी श्रीदेवी कोण श्रीदेवी सगळ्यांक बँडेज बांदतात कितें करतात जालें मागीर ताचे प्रेसीचो कान पिल्लोलो. हे सगळे भिल्यात आतां ते बोयराचे भुरगे तेन्ना ते ल्हान तेच्या घरान 5-6 मरणां जावपाचें. आनी बोयर तूं सारकोच शॉकात. हांवें बोयराक इतलो सिरियस म्हज्या लायफान ते इतलो कोणेंच म्हाका दिसता पळोवंक ना इतलो. म्हणजे ते कडेन उलोवपाक काय नाका, हांव नको बोयर इतलो जुडो म्हणून.